Davidaच्या पुताक जोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय इस्रायलाच्या रायाक जोय उत्सर्गीक जोय जोय म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो प्राचीन काळ सुरू जाला तेन्ना तावन दोणवणेन आनी प्रितीमोगाच्या कोरण्यांनी आमची काळजां तयार केल्या उपरांत आयज आमी हांगा एकठांय जाल्या आनी आतां आखे पवित्र सोबे बरोबर सोम्या जेजूचो पास्कांचो गूट सोमरोबूंक सुरू करता हो गूट म्हटल्यार ताचें कश्ट मरण आनी पुनर्जिवनपण तो शेवटाक पावोवंक जेजू आपल्या काशा जेरुसलेच्या शारांत भितर सरलो देखून देवाच्या उपकारान ताच्या कश्टांनी आनी कुर्साच्या मोन्नान आमकां वांटो मेळ्ळ्या उपरांत ताच्या पुनर्जिवनपणान आनी मोहिमेवून जिवितान आमकां वांटो मेळचे खातीर जिव्या भावार्थान आनी भोक्तीन तारोन दितल्या ह्या प्रोवेसाचो उगडास करून सोम्याचे फाटल्यान आतां वचुया. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुजेर विस्वास देवतल्यांचो भावार्थ वाडोय आनी दोयेन आमची मागणी आयज आमी जोयतीवून क्रिस्ताक ताळयो हातांत धरून मान दिता तशें ताचे वरवीं बऱ्या कोरण्याच्या फळां हातांत घेवन तुजे मुखार येवंक आमकां फावो आनी ह्यो ताळयो पवित्र कर म्हूण आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी.
तुका परमोणे जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान. एक दीस जैतुनाच्या म्हणटात त्या दोंगरा बुगलेक आसत्या बेतफाजे आनी बेतान्या लागीं पावतूच जेजून दोगां आपल्या शिस्सांक धाडले. अशें सांगून तुमचे सामकार आसा त्या गांवांत वचात. थंय भितर सरतूच एका गाडवाचें शिंगरू ताचेर कोणूच आजून पर्यान बसूंक तसलें बांदलोलें तुमकां मेळटलें. ताका सोडात आनी हांगा हाडात. ताका कित्याक पासत तुमी सोडटात अशें कोणूय तुमकां विचारीत जाल्यार सुम्याक ताची गरज आसा म्हूण ताका सांगात. धाडलोले ते गेले आनी सांगलोलें तशें हे गाडवाचें शिंगरू तांकां मेळ्ळें. त्या शिंगराक ते सोडटा आसतना ताच्या दोनयांनी तांकां म्हणलें, त्या शिंगराक कित्याक सोडटात तुमी? पूण तांणी अशी जाप दिली, सुम्याक ताची गरज देखून. आनी तांणी ताका जेजूशी हाडलें. आपल्या आंगली त्या शिंगराचेर घालून जेजूक ताचेर बसयलो. तो वेता आसतना लोक आपली वस्त्रां वाटेर फाटलायताले. आनी जैतुनाच्या दोंगराचे देंवते लागीं पावतूच ताच्या शिसांचो जमो ताणें केल्ल्या सगल्या विस्मितां खातीर व्हडल्या ताड्यान खुशालकायेन देवाक असो उरगोटूंक लागलो. सर्वेस्पराच्या नांवान येता त्या रायाक जोड. स्वर्गार शांती आनी उंचांतल्या उंच वैकुंठांत वाकाणणी. लोकां मदल्या थोड्या फारिसेवांनी ताका म्हणलें, गुरुजी, तुज्या शिसांक बोबाट कर. आनी ताणें तांकां असो प्रतिपाड केलो, हे ओगे रावती जाल्यार फातर आड्डोतले म्हूण हांव तुमकां सांगतां. जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान हें. हे भाशेन जेजू राय भितर सरलो जेरुसलेमांत आनी पोरजेन ताका येवकार दिलो. नारे गाजोवन ओजाना ओजाना. पूण जेजू भितर सरता जेरुसलेमांत गाडवाचेर बसोन. हाचेर लक्ष घालुया. गाडू ताचेर बसता. जेजूचें मन कुर्साची वाट तांकूंक सगले ल्हानविकायेन आपल्या बापाक तो कालती जाता. हे मनान घेवन बाबा भयणीनो, जेजूक वाकाणटाली ते पोरजेची देख घेवन आतां आमी समाधानान वचुया. Nostra solum
आडून आडून जोय जोय गायता उंचल्या स्वर्गा जोय जोय देवा देवा शारान जेरुसाल्यान सोमी जेजू भितर सरता हेब्रेवांची खुशाल वर्सा ताळयो धरून येवकार दिता जिविताचे पुनर्जीवीत सोबे माजार बोरकोट करता उंचल्या स्वर्गा जोय जोय देवा जिविताचे पुनर्जीवीत सोबे माजार बोरकोट करता आडून आडून जोय जोय गायता उंचल्या स्वर्गा जोय जोय देवा प्रार्थुया सोर पदवीदारा सासणाच्या देवा मनशा कुलाक कालतेपणाची देख दिवंक आमच्या सर्वणदारान मनशा सोयंब घेवचें आनी कुर्साचें मरण सोदचें म्हूण तुजी खोशी जाली आमचे जिणेन ताचे सोंसणीकायेची देख घेवन ताच्या पुनर्जीवनपणान वांटो मेळूंक कोंडवालायेन आमकां फावो कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोवे पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणांक आमेन बसुया देवाचें उतर आयकूंक तयार जावया पयलें वाचप उपरांत दुसरें वाचप आनी तिसरें वाचप जावन आसा लांब शुभ वर्तमान लुकासाचो सगली खबर इतिहास जेजूच्या कश्टां मोन्नाची आमी आयकतल्या आनी नियाळटल्या तयार जावया आतां पयलें वाचप इजायस प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप सर्वेस्परा दोनयान म्हाका खोऱ्या शिसाची जीब दिल्या थकलोल्याक म्हज्या उतरान धीर दिवंक तोच म्हज्या तोंडान उतरां घालता आपलो ताळो आयकूंक खरो शीस कसो आपणाक चीत दिवंक दर सकाळीं तो म्हाका जागो करता सर्वेस्परा दोनयान म्हजे कान उगडल्यात हांवें जाल्यार परतें बळ करूंक ना कोड सोरून हांव वचूंक ना म्हाका मारतल्यांक हांवें म्हजी फाट दाखयली म्हजे खाड पिसुट्टल्याक म्हजे पोले दाखयले म्हज्यो केडण्यो करताले आनी म्हजेर थिपी उडयताले तेन्ना पर्यान हांवें म्हजें तोंड त्या पासत हांव बेमानाची पर्वा करिना उज्याच्या फातरा भाशेन हांव म्हजें तोंड करून दवरना हांव लोजेक पडचो ना म्हूण हांव बरें जाणा देवाचें उतर हें देवाचे बुडुपकार आयकल्ल्या देवाच्या उतराक जाबाब गावन जातलो म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय म्हज्या देवा कित्याक
म्हाका पळयतात तितली म्हज्यो मस्कोऱ्यो करतात, म्हज्यो खेबाड्यो करतात, म्हाका केंडून तोकली हालयतात. सोर्वेस्पराचेर पातयू नासलो तर ताणें म्हाका निवारचो. सोर्वेस्पोर ताचो इश्ट जाल्यार ताणेंच ताका सोडोवचो. Moshe Deva, Moshe Deva, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय? कितलींशीं सुणीं म्हज्या भोंवतणी, निश्ठूर मनशांचें पेडें म्हाका दाड घालता. म्हजे हात आनी पांय ते विडतात. सगलीं म्हजीं हाडां म्हाका मेजूंक मेळटात. Moshe Deva, Moshe Deva, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय? म्हजीं आंगावलीं आपणा भितर वाडटात आनी म्हजें आंगलें कोणाक पडचें ताचेर फांसो उडयतात. तूं तरी सोर्वेस्परा म्हाका एकलो सोडूं नाका. तूं म्हजें बळ बेगोबेग म्हाका पाव. Moshe Deva, Moshe Deva, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय? म्हज्या भावा भयणी मोदें तुजें नांव परगोट करतलो. ताची जोमात भोरता तेन्ना सोबदाचेर तुका वाकाणटलो. सोर्वेस्पराची भोक्ती कोत्तल्यानू तुजी स्तुती करात. जाकोबाच्या सोमेस्त भुरग्यानू ताका मान दियात. इस्रायेलाच्या भुरग्यानू ताचें वंदन करात. Moshe Deva, Moshe Deva, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय? बागयोन पावलून फिलिपकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. जेजू क्रिस्त देवाच्या सैमाचो, तरी ताणें ही देवाची गोट आशेवन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशां सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशां भाशेन जिवन तेवून तो खालतो जालो. मोरोपर्यान आनी खुर्सो मोरोपर्यान खालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगळ्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गार, संवसारांत आनी पातळांत आसलेल्या सगल्यांनी जेजूच्या नांवांक दिमी मोडची. आनी देवा बापा मोहिमे दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त ईश्वर म्हूण सगळे रचनान परगोडचें. देवाचे उतोर्ये, देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. मोरोपर्यान, खुर्सार मोरोपर्यान, जेजू आमचे खातीर खालतो जालो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगळ्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. लुका पोरमोणे आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताच्या गोश्टां मोन्नाचो इतिहास. वेळ जातोच जेजू जेवणाक बसलो आनी तांचे सांगाती दोर्मदूत. ताणें तांकां सांगलें, गोश्ट सोदचे आदीं तुमी तुमचे सांगाती हें पास्क जेवण करूंक हांव
चड आनी चड ओत्रेकतालो. खरेंच तुमकां सांगता, देवाच्या राज्यान हें पूर्ण जायसोर ह्या फुडें हांव हें जेवण नव्यान चाखचो ना. आनी ताणें पात्र घेतलें आनी बापाक दिनवासून म्हणलें, घेयात आनी तुमचे भितर वांटात. खरेंच तुमकां सांगता, राज येसोर दाकाच्या फळाचें हांव आनीक पिवचो ना. आनी ताणें उंडो हातांत घेतलो, बापाक दिनवासून तो मोडलो आनी तो तांकां दिवन म्हणलें, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें पात्र घेवन म्हणलें, हें पात्र म्हज्या रोगतान इश्टापलोलो नवो करार. तें रोगत तुमचे पासत वारोवचें आसा. तरी आसतना म्हाका धरून दितोल्याचो हात म्हजे बरोबर ह्या मेजार आसा. थारायल्ले पोरमोणे मनशाचो पूत वेता खरो, पूण जो मनीस ताचो घात घेवंक वेता त्या मनशाचें कोटा. तांचे मोदलो अशें कोण करीत गाय म्हूण ते आपणा भितर विचारूंक लागले. तांचे भितर कोणाक व्हडलो म्हूण लेखचो हे विशीं तांचे मोदें विवादूय जालो. तेन्ना ताणें तांकां सांगलें, ओन बावार्थ्या मोदें तांचे अधिकारी तांचेर आपलें दोनीपण चलयतात आनी तांचेर सोत्या आसा तांकां बरें देखते म्हणटात. पूण तुमचे मोदें अशें जावं नये. पूण तुमचे मोदें कोण व्हडलो आसत तो ल्हान कसो जावचो, आनी कोण अधिकारी आसत तो सेवक कसो जावचो. तर कोण व्हडलो जेवणाक बसता तो वो ताची सेवा करता तो जेवणाक बसता तो की ना. हांव तर सेवा करतल्या सारको तुमचे मोदें आसा. म्हज्या उपद्र्यांनी म्हजे कुशीक रावल्यात ते तुमीच. देखून म्हज्या बापान जशें म्हाका राज नेमून दिलां तशेंच हांव तुमचे सोरी करतां. तुमी म्हज्या राज्यांत म्हज्या मेजार खावन पिवन आसतल्यात आनी इस्रायलाच्या 12 कुळांची मुणसुबी करून शिंवासोणार बसतल्यात. सिमांव सिमांव गोवा पोरी चायनीन तुमकां चाळूंक सैतानान सोत्या मागून घेतल्या. पूण तुजो बावार्थ दोंडोळना जावंक हांवें तुजे पासत मागणें केलां. आनी तूं परत सोयरानार येतकूच तुज्या बाबांक तूं गोट कर. ताणें म्हणलें, सायबा, तुजे बराबर बोनकोनींतूच वचूंक न्हय, पूण मरोंकूय हांव तयार. पूण जेजून असो जबाब दिलो, पेद्रू, हांव तुका सांगता, आयज कोंब्यान साद घालचे आदीं म्हाका वळखोच नाय म्हूण 3 फावटी तूं भासतलोय. आनी ताणें तांकां म्हणलें, तुमकां बोक्षें बुद्धी आनी वांडो नासतना हांवें धाडलें तेन्ना तुमकां कितें पूण उणें जालें? तांणी जाप दिली, कांयच उणें जालें ना. तांणी सांगलें, तर आतां बोक्षें आसा ताणें तें घेवचें, बुद्धी आसा ताणें तशेंच करचें. तोरवार ना ताणें आपलें आंगावळें विकून एक विकती घेवची. खोट्या मोदें ताका लेखलो
अशें जें बरयलेलें आसा तेंवूय म्हजे सोरी खरें जावंक येवंक जाय. ओय म्हजे विशीं कितें बरयलेलें आसा तें खरें जावन येता. तांणी म्हणलें, सायबा, ह्यो पळय 2 तरवारी आसात. ताणें म्हणलें, पुरो. आनी भायर सरून जेजू आपले सवये प्रमाणे जैतुनाच्या दोंगरार वचूंक लागलो. ताचे शीस ताचे फाटल्यान गेले. ते सुवातेर पावतच ताणें तांकां सांगलें, ताळणेंत पडना जावंक मागणें करात. आनी फातराचे ओड्डी इतलो आपूण तांचे सून पयस गेलो आनी दिंबयेर पडून अशें मागणें करूंक लागलो, बाप्पा, तुजी खोशी जाल्यार म्हजे वेलें हें पात्र पयस काड. पूण म्हजी खोशी न्हय, तुजीच खोशी जावन दी. तेन्ना ताका धीर दिवंक स्वर्गार तावन एक देवदूत येवन ताका दिश्टी पडलो आनी मरणाच्या आकांताक सांपडोन तो ओदीक खतखत्यान मागणें करतालो आनी ताचो घाम रोगताच्या तेंब्या वरी दोडणीर गळटालो. आनी मागणें करतच शिसां सोशी उठून ये जाल्यार ते कोतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे आनी ताणें तांकां म्हणलें, तुमी न्हिदतात कित्याक? ताळणेन पडना जावंक उठून मागणें करात. अशें उलयता थंयच आसतना खूब लोक दिश्टी पडलो आनी बारांतलो एकलो जुदास नांवाचो तांचे फुडें चलत येतालो. तो जेजूचो उमो घेवंक लागीं सरलो तेन्ना जेजून ताका म्हणलें, जुदस, उमो घेवन मनशाच्या पुताक विकून दिताय मूं? ताचे भोंवती आसलोल्यांनी कितें जाता तें पळोवन ताका विचारलें, सायबा, आमी तरवार वापरची? आनी तांचे भितरल्या एकल्यान पुरोहिताच्या चाकराचेर आपली तोरसाद मारून ताचो उजवो कानूच कातरलो. जेजून उलोवन म्हणलें, इतल्यान पुरो. आनी ताच्या कानांक हात लावून ताका बरो केलो. आपणाक धरूंक आयलोल्या मुखेल याजकांक, देव मंदिराच्या अधिकाऱ्यांक आनी जाणट्यांक जेजून म्हणलें, तुमी तोरसादी आनी टोणके घेवन येवंक हांव कोण पूण कितें? हांव दिसपट्टो तुमचे मदें देव मंदिरांत आसलो तेन्ना तुमी म्हजेर हात घालो ना. पूण हो तुमचो वेळ आनी काळोखाची पदवी. ताका धरून परमयाजकागेर व्हेलो. पेद्रू पयस पयस रावून ताचे फाटल्यान गेलो. राज आंगणांत मोदेकत दोगटो करून भोंवती बसलोलीं थंय पेद्रू तांचे मोदें वचून बसलो. कोण एकले चाकरणीन ताका दोगट्याक बशिल्लो देखलो आनी बरो करून ताका पळयोवन म्हणलें, होय ताचे बराबर आसलो. पूण ताणें ना म्हूण भासून परतिपाळ केलो. आगो, हांव ताका वळखूच ना. आनी मातसो वेळ उपरांत आनीक एकल्यान ताका पळयोवन म्हणलें, तूंय त्या मनशांतलोच. आनी पेद्रून म्हणलें, आरे मनशा, हांव न्हय. आनी सुमार 1 तास उपरांत आनीक एकलो भासूंक लागलो. होय तांचे बराबर आसलो म्हूण दुबाव ना. होय गालिल्याचो मुरे. आनी पेद्रून म्हणलें, आरे, तूं कितें म्हणटाय तें हांव नकलो. आनी रोखडोच तो उलयता आसतनाच कोंब्यान साद घालो आनी परतून जेजून पेद्रूचेर दिश्ट घाली. तेन्ना कोंब्यान साद घालचे आदीं तूं म्हाका 3 फावटी नाकारतलोय अशें जें सोमयान सांगलोलें ताचो उगडास आयलो. आनी भायर सरून पेद्रू दुकानी रडलो. आनी जे ताका धरून आसले
ते ताका मारून मस्कोऱ्यो करताले. ताचे दोळे बांदून ताच्या तोंडार तापटां मारून ताका म्हणूंक लागले, तूं प्रवादी म्हूण दाखय. कोणें मारलो तुका सांग पळोवया. आनी निंदा करून जायते ताचे राड उलयताले. दीस उजवाडटूच लोकाचे वडील, मुखेल यादीक आनी शास्त्री एकठांय जाले. ताका न्याय सोबेंत व्हरून तांणी म्हणलें, तूं क्रिस्त जाल्यार सांग आमकां. आनी ताणें तांकां म्हणलें, हांव तुमकां सांगीन जाल्यार तुमी म्हाका सोत मनशाक नात. हांव तुमकां एक विचार कोरीन जाल्यार तुमी म्हाका जाप दिवच्याक नात. ह्या फुडें मनशाचो पूत देव पदवेच्या उजव्याक बसून आसतलो. तांणी सगल्यांनी विचारलें, तशें जाल्यार तूं देवाचो पूत होय? ताणें जाप दिली. हांव म्हूण तुमीच सांगलें. पूण तांणी म्हणलें, आनी गोवाय आमकां कित्याक जाय? ताच्याच तोंडांतलें आमी तर आयकलें. आनी तांची आख्खी जमात उठली आनी ताका घेवन पिलाताशी गेली आनी ताचेर अशीं गाराणी करूंक लागले, आमच्या लोकांक फुलयतना, शेजाराक पोटली फारीक करूंक मोना करतना आनी आपूण क्रिस्त राय म्हूण सांगतना आमी ताका धरला. पिलातान ताचे लागीं विचारलें, तूं जुदेवांचो राजा होय? ताणें जाप दिली, तूंच सांगताय. पिलातान मुखेल यादीकांक आनी लोकाचे जुंदीक म्हणलें, ह्या मनशाचो कसलोच गुन्यांव म्हाका मेळ्ळो. पूण ते जोरूंक लागले, आख्या जुदेयांत, गालिल्या मेरेन, हांगासर पर्यंत लोकांक शिकोवन तो उचांबडायता. गालिलिया अशें म्हणलोलें आयकतूच तो गालिलियाचो गाय म्हूण पिलातान विचारलें. आनी हेरोदीच्या अधिकारा खाल तो पडटा म्हूण गमल्या उपरांत ताणें ताका हेरोदेशी धाडलो, कित्याक तो त्या दिसांनी जेरुजाल्याक आयलोलो. जेजूक पळोवन हेरोद जबोर खुशी जालो, कित्याक ताका पळोवंक जायतो काळसून तो आशेतालो, कित्याक ताचे विशीं जायती खबर ताणें आयकल्ली आनी ताच्या हातांतलें कसलेंय एक विजमीत आपणाक पळोवंक मेळटलें म्हूण तो रावतालो. सोबार भासांनी ताणें जेजूक विचार केले, पूण तो ताका कांयच जाप दिना जालो. मुखेल यादनीक आनी शास्त्री ताचेर तांबो नासतना गुन्यांव घालीत रावले. तेन्ना हेरोदीन आपल्या शिपायां बरोबर ताका बेमान केलो आनी मस्कोऱ्यांनी धवे फूल आंगलें न्हेसोवन ताका पिलाताशी परत धाडलो. आनी हेरोद आनी पिलात त्या आदीं एकामेकाचे दुस्मान आसले ते त्याच दिसा इश्ट जाले. मुखेल यादनिकांक, अधिकाऱ्यांक आनी लोकांक एकठांय करून पिलातान म्हणलें, लोकांक फुसलायता म्हणून तुमी ह्या मनशाक म्हजेशी हाडला. आनी पळयात, तुमचे हुजीर हांवें ताची चवकशी केली, पूण तुमी ताचेर फिर्याद दितात ते विशीं म्हाका ह्या मनशाचो एक तरी गुन्यांव मेळ्ळो आनी हेरोदीकूय मेळ्ळो. ताणें तर ताका आमचेशी परत धाडला आनी तुमी जाणत मरण फावत असले कांयक ताणें करूंक ना. देखून ताका कास्त लायता आनी सोदता. परबे समोय एका कैद्याक ताणें सोडून दिवन जाय आसलो. लोकांच्या आख्ख्या जोम्यान उयेल मारून म्हणलें, हाका हाड आनी आमकां बाराबासाक सोडून दी. बाराबासाक शारांत राजभोंग आनी प्राणघात ताणें केल्लो देखून
बोणकुणींत घाल्लो. जेजूक सुटका दिवंक सोदतालो देखून पिलात नव्यान ताचे लागीं उलयलो, पूण ती ओदिकूच आड्डूंक लागली. ताका खुर्सार मार, ताका खुर्सार मार. ताणें तिसरे फावटी तांकां म्हणलें, पूण ताणें कितें वायट केलां? मरण फावो तसलो गुन्यांव ताचे सवे म्हाका मेळना. देखून कास्त लावून ताका सोडून दितात. पूण ती व्हडलो बोबाळ करून ताका खुर्सार मार म्हूण तांबोन आसतना मागताली आनी तांचे ताळे चडत वेताले. शेकी ती मागतात तशें करचें म्हूण पिलातान थारायलें. म्हणटच बोंडाय आनी खून केल्ले खातीर बोणकुणींत घाल्ल्या मनशाक ती मागताली तशें ताणें सुटका दिली आनी तांकां जाय तशें करूंक जेजूक तांचे आदीन केलो. ताका घेवन वेता आसतना कोण एकलो सिमांव सिरेनकार केड्या गांवांतलो येतालो. तांणी ताका वेटीक दवरलो आनी जेजू फाटल्यान कुरीस घेवन वचूंक ताच्या कांदार तो दिलो. ताचे फाटल्यान लोकांची आनी ताचे पासत रोडून उंच ताळ्यान विलाप करतल्या बायलांची व्हडली उरपोंज चलताली. तेन्ना तांचे वाटेन परतून जेजून म्हणलें, जेरुजलाच्या दुवानो, म्हजे खातीर रोडू नाकात. बोगोर तुमचे खातीर आनी तुमच्या भुरग्यां बाळां खातीर रोडात. तर चोत्राय दोरात. अशें म्हणपाचे दीस येतले, जीं वाचतीं, ज्या कुसव्यांनी जोल्म दिवंक ना आनी ज्या ओड्ड्यांनी दूद दिवंक ना, तीं सुभागी. तेन्ना दोंगरांक आमचेर पडात आनी पर्वतांक आमकां धांपात अशें म्हणूंक लागतलीं. ओल्या लांकडाक अशें करतात जाल्यार सुक्या लांकडाचें कितें जातलें? आनीक दोगा गुन्यांवकारांक ताचे बरोबर जिवेशी मारूंक व्हरताले. आनी कोर्टो म्हणटात त्या जाग्यार पावतच ताका चोरांकूय थंय खुर्सार मारले. एकाक ताचे उजवे कुशीक आनी दुसऱ्याक दावे कुशीक. जेजून म्हणलें, बापा, तांकां बोगोस. आपूण कितें करता तें नकळोत. मागीर तांणी सोरती घालून ताची आंगोस्त्रां वांटलीं आनी लोक उबो रावून पळयतालो. पूण वडील ताच्यो मस्कऱ्यो करून म्हणटाले, हाणें दुसऱ्यांक सोडयली, हो देवान विंचून काडलेलो अभिषेक जाल्यार हाणें आपणाकूच सोडोवचो. शिपायूय ताच्यो केश्टायो करताले आनी लागीं येवन आनी ताका शिरको दिवन म्हणटाले, तूं जुदेवांचो राजा जाल्यार तुकाच सुटका दी. आनी ताच्या माथ्या वयर बरोवन मारलेलो लेख असो आसलो, जुदेवांचो राजा हो. खुर्सार उमकोळटेल्या चोरांतल्या एकल्यान ताची निंदा करून म्हणलें, तूं अभिषिक्त न्हय, तर तुका आनी आमकांय सोडय. पूण दुसऱ्यान जाप दिवन अशी ताका बोबाट केली. तेच कास्तीक तूं सांपडलेलो आसतना तुवूय देवाक भियेनाय? आमकां तरी हे नितीन फावो जाला. आमच्या कोत्तुबा प्रमाणें आमी भोगतांव, पूण हाणें कांयच वायट करूंक ना. आनी ताणें म्हणलें, जेजू, रायपणान तूं येताय तेन्ना म्हजो उगडास कर. जेजून ताका जाप दिली, हांव तुका खरेंच सांगता, आज तूं म्हज्या सांगाता वैकुंठांत आसतलोय. सुमार 2 पार जालोलो आनी तिसऱ्या पारा पुर्यान सगळ्या देशाचेर काळोख पडलो. सुर्या पालोवलो आनी देव मंदिराचो पड्डो मोदेकोत दोशी पिंजलो. आनी व्हडल्यान आड्डून जेजून म्हणलें, बापा,
तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमी थोडो वेळ ओगी रावुया. गोडलां तें पळोवन सोदपोतीन देवाक वाखाणणी दिवन म्हणलें, कोऱ्यांनीच हो बरो मनीस आसलो. आनी हे घडणेक हाजीर जावंक जमलोलो सगलो लोक जालोलें तें पळोवन ओद्दी बडयत परत गेलो. ताचे वळखीचीं सगळीं जाणां पयस उबीं रावून हें पळयतालीं. तशेंच गालिलिया तावन ताचे फाटल्यान आयलोल्यो त्यो बायलो. जुदेयाच्या आरिमाथेया नगरांतलो जुजे नांवांचो एक मनीस आसलो. तो बुदवंतांतलो एकलो बरो आनी सात्वीक मनीस. ताणें तांचे मुसलोतीक आनी कर्तुबांक आपली कबलात दिवंक नासली. तोय देवाच्या राजाची वाट पळोवन आसलो. ताणें पिलाताशी वचून जेजूची कूड मागली आनी ती देंवोवन एके ओळीन रेवडायली आनी तेतून वयर कोणाकूच दवरूंक नासलो तसल्या कांतयलोल्या फोंडांत ताका निकिपिलो. तो दीस तयारेचो दीस आसलो आनी सुनवार सुरू जावचो वेळ पावलोलो. गालिलिया तावन ताचे बरोबर आयलोल्या बायलांनी ताचे फाटल्यान वचून सोमादी आनी कशे भाशेन ताची कूड तातूंत दवरल्या ती चोत्रायेन पळयली. मागीर परत वचून परमलाचे आनी माखणेचे नग तयार केले. सोनवारा दिसा कायद्या प्रमाणे तांणी विसव घेतलो. बसूया. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो आनी आपुरबायेच्या भुरग्यांनो, धाकटोच नियाळ आमी करुया. एक नवादीक ऑपेरा द मेसाया कंपोज केला एका फांकी म्युजीक बरयणारान फ्रेडरीक हँडल. आनी हें ऑपेरा ताणें लंडन शारांत लोकांक दाखयलें. त्या हॉलांत हजारांनी लोक एकठांय जालोलो आनी आमच्या उतरा प्रमाणे चीफ गेस्ट कसो लंडनाचो पातशाय आसलो. द मेसाया हें ऑपेरा सगळी खबर करता जेजू विशीं. ओरोमाक ताण तें ताचें मरण पर्यंत आनी जेजूचे कश्ट दाखोळ करता गायोनांतल्यान. आनी देवान आदल्या कोरारान पोरजेक कशी राखली सांबाळली. तो रेड सी तांबडो दर्या कसो मोदेकोत उक्तो करून रस्तो केलो तांकां सोडयली तें दाखयलें. सोंपलें ऑपेरा.
हो पातशाय आसलो थंय बसलोलो चीफ गेस्ट तो हँडल देंवता आनी ताका मेळटा. हो चीफ गेस्ट उठटा राजा पातशाय आनी ताका पोरबीं दिता. आनी पोरबीं दिताना थोडींच उतरां म्हणटा. इट वॉज ए फायन एंटरटेनमेंट. मोतीन उरलीं तुमच्या हीं उतरां. इट वॉज ए फायन एंटरटेनमेंट ऑफ फ्रेडरीक हँडल अजाप जालो, दुखवलो. ताका ताणें वाखाणलोलो पूण ताका वाखाणणी मांदोंक ना. ताणें राजाक चीफ गेस्टाक असो जबाब दिलो. आय एम सॉरी इफ आय हॅव एंटरटेन यू. आय मेंट टू ट्रान्सफॉर्म पीपल. ही दाखोवणी हांवें दाखयल्या ती मनशांचें जिवीत बदलूंक. इट इज नॉट एन एंटरटेनमेंट. हांव सॉरी म्हणटा. जें कितें आमी आयज आयकलां तुमी हांगासर पळयलां. आमची एकली भयण ट्रेसी इतिहासकार कशी, दुसरी भयण सारा, आनी थंयसर कोनशाक हो 5-6 जाणांचो जोमो वांटो घेतला ह्या जेजूच्या कोश्टांत. दाखोवपाक हे जेजूचे कोश्ट तुमकां. आनी 11 वेर शुक्रारा दिसा आमी आमच्या फिरगोसकारांनी हांगासर कांय थोडे हाजीर आसा. ही क्रुसाची वाट केलेली लायव्ह. जेजूचे कोश्ट दाखयलोले, देखावे दाखयलोले. कोण भाशेन तो जेजू पिलाता मुखार आसा. कोण भाशेन जेजू 3 पावटी पडलो. आनी हो रोल जेजूचो आपूय आमचो भाव आसा हिंगा रुजारियो ताणें तो केलोलो. लोकांक तो इतलो मानलो. ताका पोरबीं दिवंक कितले जाण गेले सोंपल्या उपरांत. पूण वॉट इज द एम? वॉट इज द ऑब्जेक्टीव? आमी जेजू बरोबर वांटो घेतला. वी जर्नीड विथ सफरींग सर्वंट तो जिजस. ते पयल्या वाचपान तुमी आयकलां. हें ते भाव भयणीनो हो शेवट म्हटल्यार आमचें ट्रान्सफॉर्मेशन. आयजतान आमी नवे जातले. आयजतान आमी नवें मोन जेजूचें रुपणें आमी घेतले. देखूनच ह्या पवित्र सातोळ्यान पवित्र म्हणटा कित्याक जेजू पवित्र गूट इश्टापून दवरता. साक्रामेंत संस्कार. हे साक्रामेंत संस्कार घेवन आमी पवित्र जाता. आनी आमी दुसऱ्यांक पवित्र करूंक आमचें मिसांव. ह्या पवित्र सातोळ्यान हे तरेन वांटो घेवन आमच्या जिविताची नवसरणी करुया. उबी रावन आमचो बाबाट खोलावया आनी सोबे मजार उचारुया. सगलीं बरोबर. सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभोवलो. आंकवार मुरेतान जल्मलो. पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले.
ताका कुर्सार जोडलो, तो मेल्लो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मोदेन देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जाल्लो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. तोय ताण जिव्यान मेल्ल्यांची म्हणसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. थोड्योच आमच्यो गरजो बापा मुखार घालुया. आमच्या धार्मीक वडिलांनी बापाची खुशी मागण्यांतल्यान सोदून काडून खेरीत हुस्को ओपुंगुला, कोरजेवंता, दुबल्या एकसुऱ्या आनी कोण नासलेल्या सवे दाखोवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या सरकारी वडिलांनी गोरजेवंताक फावो त्यो सवलती दिवन सगल्या धर्माच्या लोकांक एक सारकी लेखूंक आनी गोंयचे बरेपण चिंतून फुडले पिळगेक सांबाळूंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. झुजां चलतल्या देसांनी साबार निरोपराधी भुरगीं आनी लोक मरून गेला. जायतो लोक अपांगूल जाला. तर संवसारान जुंय झुजां चलतात ती बंद जावंक आनी शांती येवंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या गोऱ्याब्यान समुदायान वो गांवांत गोरजेवंतांक आनी अपंगूल लोक आसा तांची आमी मोगान सेवा करूंक, तांकां भेट दिवन तांचो बरवासो जिवाल करूंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. हें आमी मागतांव जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बसून बेटोनेचें गीत गावुया. बेटोनेक आमी गीत गायतले C43. C43. वेदीचेर उद्या सोवे आमची खालसा दवरता. सुखानी सोडवांक गेले जेजू तुका भेटयता. सुखानी सोडवांक गेले जेजू तुका भेटयता. उदकाच्या देव्या म्हज्या भावां भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोरपदवीदार देवा बापाक मानतात तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेंत आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्परा आमच्या कोणवळ्या बाप्पा, तुज्या एकल्याच पुता जेजूच्या कश्टां मरना वरवीं तुजें बोगसणें आमकां बेगीनच मेळूं. आमच्या कोरन्यांक तें फावो न्हय, तरी जेजूच्या श्रेश्ठ उटुंब योजनाक लागून
तुज्या दोयाळ काळजाचो मायमोग आमी भोगूंक पावूं हें आमी मागतांव जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर काळी आनी सर्व ताई, जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, निरोपरादितो तरी पातक्यां खातीर ताणें कोश्ट दोग सोंसले आनी आपणाक फावो नासलोली कास्त नोश्ट्या मनशां पासत आपणाचेर घेतली. ताच्या मोर्नान आमचे अपराध पुसून काडले आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान आमकां पुनर्जिवनपण जोडून घेतलें. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात आनी निरंतरी ताची स्तुती गायतात. बापा कोरस तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगोत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. सोम्या जेजू, तुझे मरण आमी समोरता, तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा, तुज्या येण्याक आमी ओंत्रेकता. बाप्पा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतेपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता.
आनी जेजूची कूड आनी रोगोत सेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योंत बाप्पा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बाप्पा आनी सगल्या आदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परचोलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारी देवाची माई सांगाती, तिच्या पोती बाग्योन जुजे बाग्योन धर्म दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान तें सगळें भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बाप्पा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. देवाचें तारण जेजून आमकां दिलां तें आमी जोडूंक आमकां बळ मागुया म्हणून जेजून शिकयलोलें मागणें. आमच्या बाप्पा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां यो. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बरवशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन स्वरुपांतकांतली सुटोय आनी सर्वांकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटके पदवी आनी महिमा तुजी सासणांच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. मांडावळ हे भाशेन पूण त्या पयलीं आनीक 2 सिस्टेरी आसा जाल्यार म्हाका दिसता आसा सिस्टेरी दिश्टी पडटा फुडें सरच्यो. टू डिस्ट्रिब्यूट कम्युनियन आय रिक्वेस्ट अनदर 2 सिस्टर्स टू प्लीज कम फॉरवर्ड. कोमयावची मांडावळ अशी जातली 2 जाण मोदेकोत आसतले, 2 सिस्टरी वेतल्यो, 2 जाण हांगासर रेलिंग आसा थंयसर आसतले.
एकलो हांगासर आसतलो म्हज्या उजव्याक पांजरे सोवो जे कोण भायल्यान आसा तांकां पवित्र कोमयाव वांटले देखून कोण एकलो आशर तांकां मानुएल गोमिस तांकां भायर एकल्याक वचचो मुक्तीपणान जेजूक घेवया आनी उपकार करून मागता आमेन म्हणा कित्याक खरें तुमचो बावाट तुमी दाखयता ओतो जेजू क्रिस्त काल्वाराची वाट तांगता तो कुरीस घेवन कांदार कुर्सार ताका मात्तले आनी आमचें तारण जातलें आपलें मांस रगत आमकां तो दिता ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेता ती सगलीं सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका खबना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली जेजूक आमच्या काळजांत देवकार दिवंक आमी गीत गायतले D13 D13 मोगाळ बाप्पा ओप्रूप देण्यान तुवें आमकां दादोशी केल्याय कुर्साक खिळायलोली जेजूची कूड जाली आमचें काण आनी कुर्सार वारयलोलें रगत जालें आमचें पिवण ताचें मरण आमचो बावार्थ घट करता आनी आमच्या काळजांनी विस्वास पेटयता तर ताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं शेवट पर्यंत तीर रावूंक आनी बोरवाशान आशिल्ली सोडवण जोडूंक
आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बसूया. देवाची कुरपेन आनी पवित्र सोबेच्या कायद्या पोरमणे काजार जाता क्रिस्पिनो रेनाल्दो जुआंव नूनीस माला पणजेचो, पूत योरिको एराज्म नूनीस आनी वेरा नूनीस हांचो, आनी कॅरन फ्रांसीस फर्नांडीस सालिगांवचे, डेव्हिड फ्रांसीस फर्नांडीस आनी पॅमला फ्लॉरेन्स जूद मेंदोसा ई फर्नांडीस हांची ही निमाणी चीट. रियो बेनी रेबेलो वास्कोचो, पूत रोजारियो रेबेलो आनी रुबी रेबेलो हांचो, स्विझल de Souza आल्तीन पणजे, कायतान de Souza आनी एर्मेनेजिल्दा डायस हांची ही निमाणी चीट. किगन इग्नेशियस रेनोर फर्नांडीस दोना पावला कारांजाले हांगा सरलो, पूत लुईस फर्नांडीस आनी जुलियेता फिलोमेना फर्नांडीस हांचो, आनी झिनिया जुआना फर्नांडीस पणजेचे, फ्रांसीस शावियर तेओदोर साल्वादोर आब्रेव फर्नांडीस आनी जायरा फर्नांडीस हांची ही दुसरी चीट. कॉन्स्टांसियो आग्नेलो de Souza उजगांवचो, पूत विलियम लॉरेन्स de Souza आनी पाश्कुएला रोड्रिगीस हांचो, आनी सोनिया de Souza पणजेचे, कायतान de Souza आनी एर्मेनेजिल्दा डायस हांची ही पयली चीट. हांचे मदकोत कसली आडकोड आसा कायदो आसा सांगून दिवच्याक. वेळ जालो थोडींचो कळोवणी करता. पयले सुवातेर चड आनी चड दिनवाशी आमच्या गायन मंडलाक, आमच्या भाव भयणींक वांटो घेतला वाचप करूंक, देवाचें उतर परगटूंक, आनी तुमी सगल्यांनी उर्बेन वांटो घेतला. हांव चड खुशी आनी मनान दवरिया जिविताची नवसरणी. तशेंच दिनवासता आमचे भाव आसा, सागून आसा, तावसीप आसा, आनी कोण म्हाका नांव येना, तांकां काळजंतान दिनवासता. CCR TV आसा, ताकाय म्हजे दिनवास. आतां मुखेल एनावन्समेंट म्हटल्यार ब्रेस्तारा दीस, निमाणो ब्रेस्तार 5:30 मीस सुरू जाता, भायर जातलें आदरार, आनी आमी 12 आपोस्तलांचे पांय धुतल्याव. त्या दिसा इगोजेच्या कायद्या प्रमाणे एकूच मीस आसूंक जाय, एकूच सॅक्रिफायस. पूण इग्रोज मात पळय इतली तुमकां समजता, तुमच्यो गरजो पास्टोरल निड्स ओळखून आनी एक मीस करचें म्हूण थारायलां. तेंय मीस भायर जातलें 7:30. पूण हे मिसांत गायोना आनी हे मीस भक्तीपणान तुमी तातूंत वांटो घेवचो. 7:30 सांजेच्या मागीर आमी हांगासर एका ताटांत आमी जेजू नमस्कार करूंक वाती घालून हो आल्तार नेटयतले. तुमी सगल्यांनी खंयच्याय वेळार येवचें, इग्रोज उक्ती आसतली, सायलंट आडोरेशन. पूण 11 वरांचेर ते 12 वरां पुर्यान आमी अशें म्हटलां, एन आवर विथ द लॉर्ड, एक ऑर जेजू सांगाता. आमचो ब्रादर येतलो, तो ती मांडावळ करतलो. 18 निमाणो शुक्रार सकाळीं 7:30 वरांचेर कुर्साची वाट. आमचे स्टेप्स आसा, एका समजुया वणटीक पिलार कसो आसा ती वणट खुरीस आसा ब्लू कलराचो. म्हणटकूच आमी उजव्यान भायर सरतल्या 7 स्टेशन्स आनी परत वयर चडटल्या आनीक 7 करतल्या आनी भितर सरून कन्क्लुडींग प्रेयर करतल्या. आनी सांजे मागीर जेजूच्या कोश्टा मोन्नाचो समारंभ, कुर्सार मारतले जेजूक, ताका देंवयतले, तें जातलें 4:30 वरांचेर. आनी हें सगळें सोंपल्या उपरांत पुरसांव जातलें, पेनिटेन्शियल प्रोसेशन लांब तें. फुडें करुया. तेर्स करपाक आमची भयणी भाव आसतले.
तांचे बरोबर आमी मागणें करुया. तशेंच आयज सांजे मीस आसा 5:30 वरांचेर आनी तें मीस जाल्या उपरांत पुरसांव आसतलें, सेम रूट. आनी ते भितर येतना भायर सगळीं आमी एकठांय जावया बरोबर. आनी थंयसर एक भुरगें गायन करतलें वेरोनिका, दुखी जेजूच्यो. आमी पळयलां सुंकरारा दिसा एके भयणीन जेजूचें मुस्तक पुसलें आनी शाप आयलें. तेंच तें आमी करतले हांव. मागीर 19 एप्रील होली सॅटर्डे सकाळीं 7:30 वरांचेर मागणें सकाळचें हांगासर जातलें. आनी 11:30 इस्टर विजील रातची 11:30 ती आमी सुरू करतले हांव भायर, जे जाग्यार आयज आमी आशिर्वाद घातला रामांचेर. मागीर आमी भितर सरतले हांव. पाद्री दोबाजान गायन करतलो लुमेन क्रिस्ती, क्रिस्ताचो उजवाड म्हणटकूच हे रितीनी आमी दोबाजान वांटो घेवया आनी पासकांची परब सुरू करुया. आनी 20 तारखेर इस्टर संडे सकाळीं मी 7:30 कोंकणीन, 9 इंग्लीश आनी 10:30 वरांचेर पुर्तुगेज भाशेन. आनी सांजे त्या दिसा मीस आसचे ना. एक व्हडलो एनावन्समेंट, जुबिली ऑफ टिनेजर्स हे आमकां वयर ताण आयला. जुबिली ऑफ टिनेजर्स हे पळय हिंगा भुरगे आसा इन दे आर टीन्स, तांकां आमी एक प्रोग्राम करता PPC in collaboration with Missionary Families for Christ on 27th April सकाळीं 9 ती 2:30 वरां पर्यंत आमचे बेसमेंट हॉल आसा, भुरगीं जाणां थंयसर हो प्रोग्राम जातलो. एक बरी टीम येता बायली, आनी बायली म्हणजे गोंयचीच, ते आमकां वळखता. आनी तुमी नांवां दिवचे आदी फुडेंच फादर पातकुरा लागीं आनी सारिता कार्वालो हाचे लागीं. आनी एक निमाणो एनावन्समेंट, ब्ला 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 एंटरटेनमेंट कंपनी आसा, तांणी एक प्रोग्राम केला. तुमकां मानता तो जाल्यार पळया, थिंगा आमी घातला भायर तांचो पोस्टर. प्रिमियम कॉमेडी शो म्हणून नांव दिलां. 2 तारखेर मायाचे कला अकादेमीन सांजेच्या 6 वरांचेर. हाचो हेतू म्हटल्यार टू रेज अवेरनेस फॉर फॅमिलीज टू एन्जॉय क्वालिटी टायम टुगेदर and to serve as a much needed stress booster. आतां आवय बापूय सगळे भारान चेपल्यात. भुरगीं शिकोना, भुरगीं लेट येता, भुरग्यां थिंगा भोंवता, ऑफिसान इतलो वावर म्हणटकूच तांकां रिलॅक्सेशन जाय. ट्राय करुया, पळोवया, तुमकां खुशी आसा जाल्यार वचा. गेल्या आयतारा कलेक्शन जालां 36,290 रुपीज. तुमकां सगल्यांक अनेक फावट देव बरें करूं. आतां मी इंग्लिशीन जातली. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाचें गीत F24. Zogon moji seva korta, gane moso padla gorzo. Zoya tumzo duniasa, Toya solo sevo mozo. Zokon moji seva korta, tane mozo patla gorzo. Soya tumzo doniasa, toya solo sevo mozo. Zokon moja moga khatir आपणाचो जीव ओडावन जाणटा. ताका बरो जिवीत मेळटा, जिवीत सासणाक तो सांबाळटा.
मोगा खातीर आपणाचो जीव वगडावन सांडटा ताका बरो जिवीत मेळटा जिवीत सासनाक तो सांबाळटा